हाचो संबंध एनवायरमेंटा कडेन आसा असो प्रकल्प आज हांगा चालू जाता. ताजे आतां बाबा सदानंद नायकान फावंडेशन स्टोन घाला विधिवत पुजा करून WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर जाच्या खात्याच्या अंडर हें काम चालू आसा हेय हांगा आयिल्ले आसात आनी आमचो फातोर्डेचो माजी आमदार आनी भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष बाब दामोदर नायक हेय हांगा आसा. त्यांनी फुडाकार घेवन हें काम चालू केल्लें आसा. एक अत्यंत बरी गजाल की उदक अशें म्हणलें वता आनी बरोवन दवरिल्लें आसा खूब जाणांनी की जगांत जेन्ना वॉर जातलें तें उदका लागून जातलें अशें म्हणून बरोवन दवरिल्लें आसा. आनी आमकां तें पळोवपाकय मेळटा खूब कडेन राज्यां भितर झगडीं देशां भितर झगडीं अशा वातावरणांत एक तळयेचें नवनिर्माण ह्या भागांत जाता ही आनंदाची गजाल. आनी तें काम स्टार्ट करून हाज्या चवथीचे पयलीं तें काम कंप्लीट करपाचो एक ध्यास WRDच्या इंजिनियरांनी सोडिल्लो आसा सो दॅट गणेश विसर्जनाच्या वेळार तांकां हाचो फायदो जातलो. पूण एक बरी तळी हांगा जातली हें अत्यंत आनंदाची गजाल सगळ्यांक. कारण तळी जावप हें म्हत्वाचें. पयलीं खूब तळयो आसताल्यो मागीर तळयो पुरवले गेल्यो मागीर तळयेक निग्लेक्ट केलें. पूण आतां हळू हळू बाब सुभाषान फुडाकार घेतला आनी उदका खातीर खंय खंय मेळटा थंय ताणें तळयो वेगळे पॉन्ड्स अशे तरेतरेचें ताणें काम चालू केलां. ताचो फायदो गोंय राज्याक जातलो, सामान्य प्रजेक जातलो आनी उदकाचो खुबसो प्रश्न सुटावो जातलो. हांव बाब सुभाष शिरोडकर, बाब दामू नायक आनी बाब सदानंद हांच्या सगळ्यांचे बबिता सगळे कावन्सिलर्स आसा तांच्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता की एक बरो प्रोग्राम आनी बरो एक प्रोजेक्ट हांगा चालू केला. थळावे कावन्सिलर श्री सदानंद मागीर भाई बबिता इतर तांचे सगळे कावन्सिलर्स म्हणजे ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान सहभागी जाल्ले आसात. मानादीक म्हजे मित्र बाब श्री दिगंबर कामत, त्या बरोबरच म्हजे मित्र आनीक माजी आमदार तशेंच आतांचे आमच्या पक्षाचे अध्यक्ष बाब श्री दामू नायक हांगसर आसात. त्या बरोबर सगळे स्थानीक लोक भक्तगण जे हांगसर जमिल्ले आसात. काही दिसां पयलीं म्हजे मागणी येयली की अशी एक जुनी आमची तळी आशिल्ली ज्यातून भितर आमी विसर्जन करता गणपतीचें ताजें पुनर्जीवन करपाक जाय अशें म्हणून. फाटल्या सादारणशे 2 वर्सांत आमी जेन्ना आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन एक आमकां जाणीव दिली की सगळे कडेन तळी जी आसात पळय न्ही ती तळी तुमी परत पुनर्स्थापीत करची अशें म्हणून तांची बांदावळ करची सुंदरकाय करची अशें म्हणून. आनी त्या अनुसार आमी दक्षिण गोंय आनी उत्तर गोंय हे दोनूय जिल्ल्या भितर आमी जवळ जवळ 150 वयर तळी जी आसा पळय न्ही तांचें पुनर्जीवन केल्लें आसा, विकास केल्लो आसा. आज हे तळी जी आसा पळय न्ही ताचो शुभारंभ केल्लो आसा आनी सादारणशे मुखावेले 1 म्हयने भितर हे तळ्याचें काम आसा तें पूर्ण जातलें. जेणे करून हांगसर स्थानीक लोक जे आसा पळय न्ही तांकां एक सुविधा मेळूंक शकतली की वार्षिक जो आमचो गणेशोत्सव आसा पळय न्ही त्या उत्सवाच्या निमित्तान मुर्तीचें जें विसर्जन जाता तें मुर्तीचें विसर्जन त्या तळयेक करपाक संबंदीत एक बरी ह्या तळये खातीर सादारणशे 50 लाख रुपया सांगतात. WR डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही तें उदकाचें संवर्धना बरोबरच एनवायरमेंट जो आसा पळय न्ही तेंय पळयता आनी त्या बरोबरच दुसरें म्हटल्यार सामाजीक गरज जी आसा पळय तेंय पळयता. ह्या दिसान म्हजे कडेन बऱ्याच ठिकाणी लोकांची मागणी येयल्ली आसा म्हणजे वेगवेगळ्या गांवांनी की आमचे गणपती विसर्जनाक जागो जो आसा पळय न्ही तो मातसो सुंदर करून दिवपाचो, डेवलप करून दिवपाचो वगैरे आनी खंयचेच कडेन आमी केन्ना ना म्हणून ते मागीर नॉर्थाक आसूं किंवा सावथाक आसूं तर हे पद्दतीन हे काम जें आसा पळय तें मुखार आमी व्हरतात. एक म्हटल्यार आमचे मुख्यमंत्री जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडल्यान मी बरी अशें सपोर्ट जो आसा पळय न्ही तो म्हज्या डिपार्टमेंटाक विशेश करून. कारण उदकाचें संवर्धन करप, उदकाची साठवणूक करप खूब म्हत्वाचें. आमी आज सुद्दां पळयलें जर जाय जाल्यार हजारांनी न्ही लाखांनी लिटर उदक जें आसा पळय न्ही हें समुद्राक वता. कारण आमचे कडेन तशी प्रकारची साठवण करपाची जागा ना, आसात पूण कमी आसात. आनी म्हणून हाजेर सुद्दां उपाय घेवपा संबंदी आमी वेगवेगळ्या प्रकारचे प्रकल्प जे आसा पळय न्ही ते गोंयांत राबोवपाक केल्ले आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की 2047 जशें नरेंद्र मोदीजीन म्हटलां की 2047 पावर कितली जाय पडटली, उदक कितलें जाय पडटलें, रस्त्यांचें नेटवर्क कसं जाय पडटलें, हावजींग कितलें जाय पडटलें हे सगळे प्रकारची वेवस्था करपाक प्रत्येक राज्यान फुडाकार घेवचो आसा म्हणून. आनी त्या नजरेन WR डिपार्टमेंट जें आसा पळय न्ही हे WR डिपार्टमेंटाचें आमी कशें म्हणटा नियोजन केल्लें आसा जेणे करून 2047 पर्यंत गोंयकारा खातीर जें उदक लागतलें पिवपा खातीर बीन आनी इरिगेशना खातीर बीन तें उदकाचें नियोजन जें करपाचें तें केल्लें आसा. म्हाका दुसरें एक सांगून दिसता की ह्या डिपार्टमेंट नांव जें आसा पळय जल सिंचन आनी त्या अनुसार मागीर येवन आमी जवळ जवळ 15 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा पळय न्ही ही मशागती खातीर हाडपाक केल्ली आसा. तातूंतली 3 लाख जी आसा पळय ती शिरोड्या मतदारसंघांत आसा निरंकाल गांवांत. नंतर मागीर सादारणशी 3 ते 4 लाख रुपया स्क्वेअर मिटर ही तुज्या नागझर पेडणे आनीक एक दुसरें गांव आसा त्या गांवाचे थंय जवळ जवळ 3 ते 4 लाख घेवपाक केल्ले आसा.
आणि हांव काल वचून पळोवन येयला थंय सामकें युध्द पातळीचेर म्हटल्यार तशें कोता येता की थंय मशागत जी आसा जमनीची करपाची थंय काम सुरू केल्लें आसा. आयच्या दिसाच्या निमित्तान आमचे भितर आमचे पक्षाचे अध्यक्ष बाब श्री दामू नायक आसात. तांच्या ह्या बसतीत ही तळी जाता आनी बरी सुंदर अशी तळी करपाची जेणे करून सभोवतालचे सगळे लोक जे आसा पळय न्ही ते ताजो बरे पद्दतीन वापर करूंक शकतात. सिवरेजी संबंधी वेगळी मिटींग हांव आमचे कन्सर्न मिनिस्टर आसा पळय ताका म्हटलेलें आसा आनी विशेश करून आमचो कॉर्पोरेशन जें आसा पळय सिवरेज कॉर्पोरेशन ताजी बैठक सादारणशे मुखाल्ले 30 तारखे म्हटल्यार घेतलो जेणे करून ही शिटकावणी घेवन सिवरेज आसा ऑफकोर्स दिगंबर कामत हांगासर आसा तांच्या आनीक फातोर्ड्या मतदारसंघाक लागता ते आनी त्यामुळे सिवरेज संबंधी मातशी काळजी घेवपाक जाय जेणे करून साळ रिवर जी आसा पळय न्ही ती बरी आनी नितळ जावपाक शकता. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.